आम्ही आता इतले वर्सां थंय धंदो करता बायणा सॉरी वास्को फोर्टा कडेन तेन्ना बसी ज्यो आसता प्रायवेट कॅरेज आसता पळय त्यो बसी आहा पळय त्यो 150 रुपया 100 रुपया करून ते आपले पॅसेंजर व्हरून वता जेंका परमिटूच ना. आमी 2-4 फाटी तरी आपल्या RTO पास करून वचून येयले पोलिटिशनांनी दिलेली फाटले 2 वर्सां पयलीं. मागीर आमी दाजी साहेबाकूच मेळोन येयले तेणें सांगलें की आपूण उलयता म्हणून आनी तो पावसाळी अधिवेशनाक एसेंब्लीन उलयले आनी चीफ मिनिस्टर साहेबान आमकां सांगलें की तुमचे ते प्रॉब्लम आतां आपूण सॉर्ट आवट करता म्हणून. तेन्ना तेंच्यांनी हेजेर लक्ष घालचें की आमी सगळे BJPचे वोटर आनी वर्करूय आहा तेन्ना आनी जर ते बसी जर बंद जायना जाल्यार फाल्यां सकाळी जर आमी जर बाकीचे जर म्हणटा जाल्यार मेंबर जर म्हणटा जाल्यार रस्त्यार वचून आमकां आमच्या स्टँडा फुडल्यान रावचें पडटलें जाल्यार तेन्ना सरकारान आनी दाजी सरान तेजेर लक्ष घालचें ही आमची विनंती. हांवें एसेंब्लीनी उलयल्लो आसा हांव ऑनरेबल मिनिस्टरा कडेन उलयल्लो आसा आनी मिनिस्टरान RTO ऑफिशल्साक सांगिल्लें पसून आसा. आतां कित्याक काडना हें परतें विचारचें पडलें. आतां RTO ऑफिशल चॅक कित्याक करना जे मेन पार्किंग आसा मेन सिटीन थंय तुमी सगळ्यो रेंट कॅब पार्क केले आनी एकट्या मनशाच्यो 20-20 गाडयो पार्क करता म्हणजे लोकांनी लोकल्सांनी खंय पार्क करप नाल्यार जागो तरी दिया न्ही लोकल्सांक. सो हें हांवें RTOक सांगिल्लें आसा. म्हाका दिसता RTOन आतां तरी एक्शन घेवपाक जाय. आमकां परत तोंड उगडपाक लावनाका. तुमी बेगीन जितलें एक्शन घेतलें तितलें सगळ्यांक हें मेळटलें आनी हांव सगळ्यांक ऑथॉरिटीजांक रिक्वेस्ट करता हे सगळे जे आमचे भाव आसा टॅक्सीकार भाव खंयचेय आसूं टॅक्सीकार आसूं बसकार आसूं कोणूय आसूं हांचे सगळ्यांचे स्ट्रीमलायन करपाची गरज आसा. 10 लोकांक पोटां भरपाक हांगा आमी येवना. हांगा सगळ्यांची पोटां भरपाक जाय. सगळे आपले पयशे रीण काडून गाडयो काडिल्ल्यो आसा. रीण काडून जेन्ना गाडी काडटा ताका जेन्ना इन्स्टॉलमेंट भरपाक पयशे नासता आनी घराय कडेन त्रास जाता तेन्ना ताका खबर आसा कितें जातलें तें. सो हे सगळे क्रूज टर्मिनल आसूं रेल्वे स्टेशन आसूं एअरपोर्ट आसूं खंयचीय हें आसूं हें लिमिटेड लोकांक पोटां भरपाची साधन न्ही सगळ्यांनी भरपाक जाय. आनी त्या खातीर हांव ऑथॉरिटी कडेन रिक्वेस्ट करता की तुमी स्ट्रिक्टली रावना जाल्यार आमकां परत एकदां एसेंब्लीन विथ फॅक्ट्स एंड फिगर्स तुमी कित्याक हें करना तेंय बी काडचें पडटलें. सो ती पाळी हाडून दिवं नाका. आसा तो टॅक्सीवाल्यांचो स्टँडाचो तांकां 1 वरस पयलीं हांवें एक आयडेंटिफाय करून जागो दिल्लो दाखयलो तांकां आनी तांकां तो पसंत पडलो. हांवें आमदाराकूय सांगलो बाबा कशें आहा थंयसर वास्को स्ट्रीट कशें आहा 2 भाशेचे स्टँड आसा आतां. एक आमच्या म्युन्सिपालिटीच्या ऑपोजीट आसा आनी एक जय हिंदा कडेन आसा. पूण आमदाराक हांवें सांगलें बाबा तूं दोगांय एकूच पार्टीक घेवन बसय आनी तांकां खंय तरी सॉर्ट आवट कर. दोगांयच्या गाडी आसूं न्ही कित्याक लास्टाक सगळे वास्कोकार आनी जेन्ना कशें जाता त्या वाटेन आतां आमच्या जय हिंद वाटेन थंय टॅक्सीवाले थंय टॅक्सी घातली तेंनी गाडी घातलेली आसता. म्युन्सिपालिटी वाटे कडेन टॅक्सी आसता आनी प्रायवेट कोण गाडी आसा तांकां हें मेळना जागो मेळना म्हणून पयलींच आमचे कन्सेशन जालें हेचें पार्किंग मेळना म्हणून आमी खंय तरी पे पार्किंग सुरू केल्या. म्हणून हांकां खंय तरी आमी एका जाग्याचेर खंय दवरपाच्या खातीर आमी ऑलरेडी पयलें डिसायड करून केलें तांकां पसंतूय पडलेलो. हितून मातशें नोटिफाय करून खंय तरी तो जागो तो दाखोवन आमी तो खंय तरी चालू करुया म्हणून आमदारान सांगलां सो बेगीनच्या बेगीन आमी इन्स्पेक्शन करुया. आनी थंय पयलीं आमचें कशें आसलेलें आमचे पयलीं ते गाडी आसताले ज्यूसवाल्याचे गाडी आसलेले ते ज्यूसवाल्यांच्या गाडी जेन्ना कोर्ट ऑर्डर येयली तेन्ना थंयसर फुटपाथ्यार गाडी नासपा म्हणून तांकां काडलो आनी त्या वाटेन मारले श्रीनिवासको कडेन. आनी मागीर ह्या वाटेन परत नाका ते इलिगलिटी गाडी येयले आनी ते सारके मॅच आनी बुरशे करता. आमी खूब फावटी प्रयत्न करता ते काडपाचें म्हणून पण ते काडटकूच थंय कितें तरी येवपाक जाय म्हणून हांकां कितें सांगलां बाबा तुमी खंय तरी एकठांय रावन बाबा आमी ते सगळे जाण मेळोन एक टॅक्सी स्टँड केलो जाल्यार कायमचो उरलो. ते स्टेशनाच्या ऑपोजीट टॅक्सी ही आसतात टॅक्सी जाली रिक्षा जाली सगळे एकत्र जाले म्हणून एक वास्को सुंदरता येतली. म्हणून आमी ऑलरेडी डिसायड केल्लें आसा. फुडें आमी आमदारान बसला हांव सांगलां ताका आमी बसोन हे सगळे हें करुया आनी तांकां तो स्टँड दिवया म्हणून.